सगळीं पिरावया. भुरग्या भोवती जोमल्या गायन करून येता, विश्वास दवरून येता, बापा मुखार येता. आत्म्या सोतान बापा पुजून येता तुका. आत्म्या सोतान बापा पुजून येता तुका. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसूं. तुमचे सभे आसूं. मगाड बाबा बरन आज आमी साद्या काळाचो दुसरो आयतार समोर रमता. हो फुडें हांव येता, तुजी खोशी करूंक येता. जायत्यांनी देवाची खोशी आपल्या जिवितांत केली. सामुएलान देवाची खोशी केली, भाग्यवंत पावलून देवाची खोशी केली, जॉन बातिस्तान देवाची खोशी केली, जेजून बापाची खोशी केली, भाग्यवंत जुजेवाजान देवाची खोशी केली, भाग्यवंत सेबास्त्यावान देवाची खोशी केली. आनी भशेन जायतीं मनशां आसात आपल्या जिवितांत बापाची खोशी करूंक वावुरली. आमच्या जिवितांत बापाची खोशी करूंक देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. आनी जायते फावट आमच्या जिवितांत बापाची खोशी करूंक आमी वावुरतना आघोडाय आयल्या तेन्ना, कोश्ट आयल्या तेन्ना, त्रास पडल्या तेन्ना आमची खोशी पयली केल्या, देवाची खोशी कुसून दवरल्या. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. पातकांचे बक्षणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सदपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मोरयक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सदपदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया, सदपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. समिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक, समिया देवा, देवाची शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ताक एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा, सर्ग आनी संवसार तूंच चलयताय. तुजे परचेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
सगळी बसया. चितान देवाचें उतर आयकुया. आयचें पयलें वाचप सामुएलाच्या पुस्तकांतलें वाचप. करीत भाशेन सामुएलाक देव आपयता. येयली ताका हें आपोवणें ओळखून घेवंक आदार दिता. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो आमकां करीतकारांक बरोवन करीत भाशेन जेजून आपली किंमत दिवन आमकां आपल्या रोगतान विकती घेतल्यान म्हणून उगडास करता. आनी आमी आमचे कुडींत देवाची मोहिमा आमी सदांच वाखाणणी करूंक उलो मारता. शिव वर्तमानान जॉन बाप्तिस्ट जेजूक दाखोवन दिता आनी आंद्रे आपल्या भावाक सांगाता घेवन जेजूशी येता. चितान देवाचें उतर आयकुया. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. देवाची आर्क पेट दवरलेली त्या सर्वेस्पराच्या पवित्र स्नानांत सामुएल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें जाप दिली, हो पोले आसा. आनी रोखडोच एलिशींत धांवून वचून ताणें म्हणलें, हो पोले आसा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? एलीन म्हणलें, हांवें तुका आपोवंक ना, वचून न्हीद. तो वचून न्हिदलो. आनीक एक पावट सर्वेस्परान म्हणलें, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें विचारलें, हो पोले आसा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? पूण एलीन परतिपाल केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना. चल न्हिदोंक वच. सामुएल सर्वेस्पराक आजून वळखो नासलो, कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच खोलीत करूंक नासलें. तिसरे फावटी सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, हो पोले आसा. कित्याक म्हूण म्हाका आपयताय? सर्वेस्पोर भुरग्यांक आपयताय म्हूण तेन्ना एलीक कोलोन आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हणलें, चल न्हिदोंक वच. आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हूण, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. सर्वेस्पर येवन ताचे सरशीं उबो रावलो आनी आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो, सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वाडोन वेताना सर्वेस्पर ताचे सवे आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो तितलीं उतरां तो सकला पडोंक दिनासलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. बापा, हांव येतां, तुजी कुशी करूंक येतां. सगळीं म्हणुया, बापा, हांव येतां, तुजी कुशी करूंक येतां. आशोन आशोन सर्वेस्पराची वाट पोलेतालो. ताणें म्हजेर वडो घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घालां, आमच्या देवाचें किर्तन. जबाब, बापा, हांव येतां, तुजी कोशी करूंक येतां. योद आनी बेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पोले, हांव येतां. जबाब, बापा, हांव येतां, तुजी कोशी करूंक येतां. तुजी कोशी हांवें पालो दिवचो म्हूण शास्त्रांच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायल्लें आसा. देवा, म्हज्या काळजान तुजे समृद्धीचो हांव मोग करतां. जबाब, बापा, हांव येतां, तुजी कोशी करूंक येतां. सदांच तुज्या प्रामाणीकपणान
व्हडले सोबीत हांव परगट केलां. म्हजें तोंड हांव धापून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. जबाब: बापा, हांव येतां, तुजी कशी करूंक येता. बागिवोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयली चिटी वेले वाचप. बावा भयणानो, मनशाची कूड पोजोडपणाक न्हय, पूण सोम्याक आनी सोमी कुडीक. देवान सोम्याक पुनर्जिवन केलो, तसोच तो आपले पोदवेन आमकांय पुनर्जिवन करतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नोकलोत. सोम्या कोडे एकवडटा तो ताचे कोडे एकूच आत्मो जाता. पोजोडपणांतली कोड सोरात. मनीस करता तें सगळीं पातकां कुडी बायलीं, पूण पोजोडपण करता तो आपलेच कुडीचेर आड पातक करता. तुमची कूड देवा कडचो तुमी घेतलोल्या आनी तुमचे सवे तिकान करून जियेतोल्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण तुमी नोकलोत. तुमी तुमची न्हय, व्हड किंमत दिवन तुमकां विकतीं घेतल्यांत. म्हणटच तुमचे कुडींत देवाक महिमा दियात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Sorvesporazu, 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 sorvesporazu. आमकां मेजियेस मुणगे देवान मागलोलो मेळ्ळा. कुरपा आनी सोत ताचे वरवीं आयल्यांत. Sorvesporazu, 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 sorvesporazu. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. जियोवा परवणी जेजू क्रिस्ताची शिववर्तमान. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा जुआंव आपल्या दोगां शिसा सांगाती नव्यान थंय आसलो. आनी जेजू चलून वेतालो तो ताणें देखलो आनी म्हणलें, हो पळयात देवाचो मेंढरो. ही ताची उतरां आयकून ते दोगशीच जेजू फाटल्यान गेले. तेन्ना वडोवन आनी आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून तांकां म्हणलें, तुमकां कितें जाय? तांणी ताका जबाब दिलो, राबी म्हणजे गुरूची, तूं खंय रावताय? ताणें तांकां सांगलें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती सुवात ताणें देखली. आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजेची सुमार 4 जालोली. जियोबाची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले. त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो शिमोन पेद्रूचो भाव आसलो. दुसरे सकाळीं आंद्रे आपल्या भावा शिमोनाक मेळ्ळो. ताणें ताका म्हणलें, आमकां मेसियास म्हणजे देवान मागलोलो मेळ्ळा. आनी ताणें शिमोनाक जेजूशी व्हेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हणलें, तूं शिमोन जियोवाचो पूत, तुका नांव घालचें आसा केफस, म्हणजे खडप. जेजू क्रिस्ताची शिववर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता.
मगाड बाबा बरें न्हू गेल्ल्या सोमाराक सान साद्या काळांत आमी भितर चल्ल्या साद्या काळाचें पयलें सुमान सोंपोवन आमी हो साद्या काळाचो दुसरो आयतार गेल्ल्या आयतारा जेजूच्या स्थानाची परब आमी समरबली गेल्ल्या आयतार खरीत भाशेन भाग्यो जुजेची भक्ती विस्तारचे खातीर भेटयलेलो आयतार आसलो भाग्यो जुजेची भक्ती विस्तारचे खातीर भेटयलेलो आयतार आसलो डे ऑफ प्रमोशन ऑफ डिवोशन ऑफ सेंट जोसेफ वाज भाग्यो जुजे वाज आमचो गोंयचो आनी आजच्या दिवसीचो आस्कारी ताची भक्ती सगळ्याक विस्तारची हो आमचो आवडो आनी हो विस्तारचे खातीर गेल्लो आयतार ह्याच कारणां खातीर भेटयल्लो एकूच आयतार न्हय आख्खी जिवीतभर आमी हीच भक्ती विस्तारची आसा आनी आमच्या जिवितान ताची देख घेवन जेजूचे शिकवणे प्रमाणे चलचें आसा आयचो जबाब आमचो काय बरो जाला बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता हय हो ल्हानसो नियाळ आज आमी फुडें वतना एक धाकटुली घडणी तुमच्या मुखार हांव दवरतां एका हॉस्पिटलांत एक नर्स आसली आनी तिचें काम म्हणल्यार जो कोण हॉस्पिटलांत येता ते फॉर्म भरचें आसलें आनी फॉर्म भरतना जायते प्रस्न विचारचे पडटाले असोच एक जाणटो मनीस थंय आसलो आनी तेचें फॉर्म भरताली ती एडमिशन दिवपाक हॉस्पिटलांत एक प्रस्न हे नर्सीन ह्या जाणट्या मनशाक विचारलो वॉट इज युअर रिलिजियस प्रेफरन्स वॉट इज युअर रिलिजियस प्रेफरन्स खंयचो धर्म तुका मानवता वो खंयचो धर्म तूं वेंचून काडूंक सोदताय वो काडटाय वो काडलाय वॉट इज युअर रिलिजियस प्रेफरन्स आनी हो जाणटो मनीस हे सिस्टरीक हे नर्सीक अशें म्हणूंक लागले गूड यू आस्क मी दीस क्वेश्चन I always wanted to become Catholic, but no one ever asked me this question. You are the first one to ask me these questions. And ती नर्स खुशाल जाली ताची खोशी आसली क्रिस्तांव कातोलीक जावंक आनी ताका सगळो आदार दिलो आनी तोय मनीस आपणाक प्रस्न विचारलो आपणाक मागीर जेजूची खबर सांगली आनी जेजू म्हाका मेळ्ळो खुशाल जालो म्हाका बाबा बरीनो एक प्रस्न मनान येता आनी तो म्हणल्यार आमी आमचो बाबाट आमी आमचो धर्म दुसऱ्यांक वांटूंक भियेता काय आमी आमचो बाबाट दुसऱ्यांक वांटूंक आमचो धर्म ताची दुसऱ्यांक खबर सांगूंक आमी भियेता काय जर हांव सत मानता जेजू बरी खबर इफ आय बिलीव दॅट जिजस हिमसेल्फ इज द गुड न्यूज ती हांव दुसऱ्यांक कित्याक सांगना काय ही बरी खबर दुसऱ्यांक कित्याक परगट करिना काय जर तर हांव सत मानता जेजू म्हजी गिरेस्तकाय जिजस इज माय ट्रेजर तर ही गिरेस्तकाय हांव म्हाकाच कित्याक दवरता काय दुसऱ्यांक कित्याक वांटिना काय आयची वाचपां ह्या प्रस्नाक जबाब दितात पयलें वाचप सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप सामुएल आवयन देवान कडलो मागोन घेतलेलो पुत म्हाका भुरगें जमल जाल्यार म्हजो कुसवो सुफड जायत जाल्यार हांव हो भुरगो तुका भेटयतलें आनी दूद तोडल्या उपरांत देवाक भेटयल्लो तो सामुएल आनी एली सांगाता तो आतां देव तेंपलांत येता देवाक भेटयल्लो तो आवयन ताका थंय सांडून गेल्ली ती उतर पाडलोलें देवाक सांगलोलें उतर पाडलोली आवय ती आनी आतां तो थंय आसा आनी सामुएलाक कोण उलो मारता सामुएल सामुएल ताचो वडील आसा एली आसा ताका दिसता तो आपणाक उलो मारता आनी हाका लागून धांवून बेता हय तशीशी बेता हय आनी तो म्हणटा ओ पळय हांव आसा कित्याक म्हण तुवें म्हाका आपयलाय एलिशी तो आसा सेवा दिवंक तयार आसा ताका लागून विचारता कित्याक म्हाका आपयलोय तुवें एक पावट दोन पावट तीन पावट अशेंच घडटा आमी आयकलां पत्त पत्त वचून एलीक विचारता हो पळय हांव आसा कित्याक म्हण तुवें म्हाका आपयलाय तो ताका एक दोन पावट सांगता हांवें तुका आपोवंक ना वच आनी न्हीद मागीर एलीक उगडास येता ताका सर्वेस्पर दिव आपयता
देव ताचे लागीं उलोवंक सोदता, देव आपले मिसांव ताका सांगूंक सोदता आनी ताका लागून तो म्हणटा तो तुका आनी एक पावट असो आवाज येत जाल्यार तुका आपयत जाल्यार तुवें अशें म्हणचें, उलय सर्वेस्परा तुजो सेवक आयकता, उलय सर्वेस्परा तुजो सेवक आयकता. एली सामुएलाक देवाचो ताळो आयकूंक आदार दिता. एली सामुएलाक देवाशी वचूंक देवाशी पावूंक सोदता. ताका लागून तो सांगता उलय सर्वेस्परा तुजो सेवक आयकता. ताचें वाचप आमकां सांगता वय सामुएल वाडत वेतालो, सर्वेस्पर ताचे सवे आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो तितलीं उतरां तो सकला पडूंक दिनासलो. हें वर्तन सामुएलाचें. देव ताचे लागीं उलयतालो आनी उलयता ती उतरां सगळीं एके भशेन उखलून दवरतालो. दुसऱ्या उतरांनी देवाची कशी आपल्या जिवितांत सदांच पाडूंक तो तयार आसलो. एक उतर सकल पडूंक दिनासलो. एक व्हडलो फुडारी उपरांत जालो आमी जाणाव, कित्याक ताणें देवाचें उतर सकला पडोवंक दिवंक ना आनी आख्खा सामुएलाक एलीन देवाशी पावूंक आदार दिलो. हाचें दुसरें वाचप आमी भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ली चीट 26 उतरांनी हें वाचप सुरू जाता. मनशाची कूड पोजोडपणाक न्हय पूण सोमयाक, आनी सोमी कुडीक देवान सोमयाक पुनर्जिवंत केलो तसोच तो आपले पदवेन आमकांय पुनर्जिवंत करतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नकळत सोमया कडेन एकवटता तो ताचे कडेन एकूच आत्मा जाता. आमच्यो कुडी देवान दिल्लें देणें आनी कुडी वायटाक न्हय पूण कुडी बरें. हें भाग्यवंत पावलू कोरिंथकारांक बरयता आनी कोरिंथकारांक ही शिकोवन दिवन तांणी देवाशी येवचें, जेजूशी येवचें हो ताचो हुस्को. सगल्यांक जेजूशी हाडूंक तो वाबुरता. शेवटाक तो म्हणटा व्हड किंमत दिवन ताणें तुमकां विकती घेतल्यात हें तुमकां खबर ना. ताचे पयलो तो म्हणटा तुमचे सवय ठिकाण करून जियेतल्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण तुमी नकळत. दुसऱ्या उतरांनी उगडास करता कूड तुमचे कडेन पवित्र आत्मो आसा. कूड तुमची कितें भाशेन जिजून तुमकां आपल्या रक्तान किंमत दिवन विकती घेतल्या आनी हेका लागून तुमचे कुडींत पवित्र आत्मो आसा. पवित्र आत्मा रात चलयता. मातयेच्या भांडारान आयदनान आमी हें भांडार पवित्र आत्म्याचें घेवन वेता. ताका लागून तुमी पवित्र आत्म्यान दवरलेली, तुमी देवाची, देवान तुमकां बेश्टेनूय आपल्या रक्तान जिजून तुमकां विकती घेतल्यान. आनी ताका लागून तुमचें जिवीत पोजोडपणाक न्हय वायटाक न्हय पूण देवाक भेटोवचें, जेजूक भेटोवचें. भाग्यवंत पावलू कोरिंथकारांक आनी ताचे उद्देशी आमकां ही शिकोवन दिता. हाच्या शुभ वर्तमानान हय जॉन बातिस्ट आसा, ताचे सांगाता ताचे शीस आसात. जेन्ना जेजू ते वाटेन वेता तो जेजूक दाखोवन दिता आनी तो म्हणटा ओ पळयात देवाचो मेंढरो. दुसरे कडेन मेवतले ओ देवाचो मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो. जेजू ह्या संवसारांत आयल्लो जाल्यार आमची पातकां आपणाचेर घेवन कुसार मरून आमची सोडवण करूंक. आमी मिसाक कोमिजाक घेवचे पडली म्हणटा ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळी आमी सुबाकी. हय हो तो देवाचो मेंढरो, हो तो जेजू क्रिस्त. एक मेंढरो कसो खुसार आपले अर्पण करतलो आनी आमची सोडवण करतलो आनी जेव बातीज जेजूक दाखोवन दिता. आमकां फुडें मेवता जेजू हेच भाशेन शिसांक आपयता. शिसांक त्याच शिस्ताचेर चियेल्या उपरांत ते आमकां अशें मेवता तूं खंय रावताय विचारतात जेजूक. जाणा सांग जाय जेजू खंय रावता, जेजू कितें करता, ताचें जिवीत कितें, ताची वागणूक. आनी ते येवन ताचेशें रावतात आनी बरी वच म्हणटा पळय ती. आंद्रे दुसरे दिसा जेजूची खबर आपल्या भावाक सांगता, पेद्रूक सांगता. दुसरे सकाळीं आंद्रे आपल्या भावा शिमोनाक मेळ्ळो. ताणें ताका म्हणलें कितें म्हणलें आमकां मेशियस म्हणगे देवान मागलेलो मेळ्ळा. कुशालकायेन खबर सांगली. गुड न्यूज बरी खबर मेवल्या म्हाका. जेजू म्हाका मेवलो, मागलेलो म्हाका मेवलो. म्हाकाच न्हय तो आतां दुसऱ्यांक दिव. हय म्हाका मागलेलो मेळ्ळा, जेजू म्हाका मेळ्ळा, मेशियस म्हाका मेळ्ळा. आनी कितें करता आंद्रे आपल्या भावाक जेजूशी हाडटा. आपल्या घोवाक घेवन जेजूशी येता आनी ताणें शिमोनाक जेजूशी व्हेलो. भाव भावाक जेजूशी वता. भाव भावाक जेजू दाखयता. म्हाका मेवल्या कुशालकाय ती तुकाय कुशालकाय मेळची. म्हाका मेवल्या कुशालकाय ती तुवें आपणावची. हो जेजू म्हाका मेळ्ळा तर तुकाय मेळचो. आनी जेजू सांगता आमी फामील कशी भाव भाव कुशाल जियोवचे.
आनी आमी पळयता वायच हय ताचेर बारीक नदर घाल्ली जेजून आनी म्हटलें तुजी मांव जिवाचो पूत तुका नांव घालचें आसा केफास म्हणजे खडप. भावान भावाक जेजूशी येलो देखूनच तो पयलो पापसाहेब जावंक पावलो तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी पवित्र सभा बांदतलो. भाग्यवंत आंध्राचें जिवीत आमी पळयत जाल्यार पवित्र पुस्तकान तो जायते फावटी दुसऱ्याक जेजूशी हाडटलो एक बरो सीस. सभा वेसोर आमी पळयत जाल्यार उगडलो जाल्यार उण्याची मोडणी आमकां मेवता. जायतो लोक आसलो पोरसां आसली भुकेल्ली आनी जेजू म्हणटा ह्या इतल्या लोकांक तांची भूक मारूंक खंयचे म्हूण आमी उणें हाडचे. प्रस्न कोत्ता आपल्या शिसांक जेजू इल्लो कुडको दितलो जाल्यार शीच म्हणटा जायते पयशे जाय. तेन्ना आंध्रय जेजूशी येता आनी अशें सांगता एक सुपुल्लो भुरगो आमचे मदीं आसा आनी त्या सुपुल्ल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे 2 मासरे आसात आनी ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याक तो जेजूशी हाडटा. पयलो बाबाक हाडलो आतां सुपुल्ल्या भुरग्याक तो जेजूशी हाडटा आनी जेजूशी हाडल्या उपरांत तो कितें म्हणटा जेजू हे उंडे घेता आनी जायत्यांची भूक मारता. जेजून ह्या चुपुल्ल्या भुरग्याक जेजूशी हाडलो आनी हाडलो देखूनच दादलेच फकत 5,000 आसले पयत पुस्तक आमकां सांगता. इतल्या जाणांची भूक मारूंक पावली. जेजूशी हाडलो जेजून मिलाक केली. आनी एक फावट होच आंध्रे 12व्या वर्सान जिवाच्या आनी कोणाक 20 वर्सां फुडें आमकां मेवता. ग्रीक लोक थोडे आयले आनी ते येवन ताणें आपल्या शिसांक फिलिपाक म्हटलें आनी फिलीप मागीर आंध्राशी गेलो आनी म्हटलें आमी सोमयाक पळोवंक सोदता आमी सोमयाक मेळूंक सोदता जेजूक मेळूंक सोदता ताका पळोवंक सोदता. आंध्र वगत करना आपल्या भावा सांगता ताका व्हरता ग्रिकांक आनी जेजूक अशें व्हरता. आनी जेजू मागीर तांकां बरी शिकोवन दिता. तो म्हणटा वेळ पावलो बापाक महिमा दिवचो. आतां कुस्ता मन्यांतल्यान महिमा दितलो. एक गोवाचो कोंडो तो जमनीन तो कुसना पडना जमनीत पडना मरना जाल्यार तसोच उरता पूण मरत जाल्यार सुबाव पीक दिता आनी आपल्या मन्नाची खबर सांगता आनी आपल्या मन्ना उदीची कितें जातलें जायती बरी शिकोवन दिता. केन्ना जेन्ना आंध्रे त्या ग्रिकांक जेजूशी हाडटा म्हणटकूच हे भाशेन जायते मनीस आमकां पयत पुस्तकांत मेवता आनी ह्याच्या वाचपांनी आमकां मेवता. एली सामुएलाक जेजूशी देवाशी बापाशी हाडटा. पावलो कोरिंतकारांक जेजूशी चिकटून रावंक उलो मारता. जॉन बातिस्ट जेजूशी आपल्या शिसांक पाठयता धाडटा. आंध्रे आपल्या भावाक जेजूशी हाडटा. त्या भुरग्याक जेजूशी उंडे घेवन हाडटा आनी मासरी घेवन हाडटा. ग्रिकांक हाडटा. जेन्ना शेकडे बदलले तेन्ना जायते जाण अशेंच दुसऱ्यांक जेजूशी हाडूंक वावुरले. आमचे ताचे मदलो भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर जेजूशी हाडूंक तो वावुरलो. संवसाराक जेजू दियात असो ताचो 16व्या शेंकड्यांत ताचो प्रचार जालो. भाग्यवंत आमचो भाग्यवंत जुझेवास ताणेंय आपल्या जिवितांत तेंच केलें. जेजूक दिवचे खातीर आपल्या हातांत खरीच घेवन ताची आमी मास पडे जाल्यार खरीच घेवन आसा तो जेजूक ताणें दिलो. भासाचे बेस्ट ताणें आपले पूण ताचो हुस्को आपणाक दाखोवंक न्हय पूण जेजूक दिवंक आनी जेजूक दिवंक तो हांगा थंय गेलो. जेजू सोदया आमी चोंद्रीम जावचें जेजूचो उजवाड घेवचो आमचें जिवीत उजवाडाचें कोचचें हें ताचें जिवितान एक ध्येय जावन गेलें. वेळा वेळार जायते मनीस येवन ही बरी खबर आमकां परगटीत आसा. मगर बाबा बडेनो आयज आमी आमकांच विचारुया. 2-3 प्रस्न आमकां करुया. पयली वस्त म्हणल्यार आमी आमकां विचारुया जेजूक म्हजो सोमी म्हजो दोनी म्हूण हांव मानून घेता काय. ह्या जेजूची खबर केन्ना पूण हांवें दुसऱ्यांक सांगल्या काय. जेजू म्हजी गिरेस्तकाय जीजस इज माय ट्रेजर अशें खरेंपणी हांव म्हणटा जाल्यार आनी म्हजी गिरेस्तकाय जाल्यार ही गिरेस्तकाय दुसऱ्यांक वांटूंक कसले उपाय हांवें घेतल्या काय. अमेरिकाक खंय एक इंटरव्यू जाल्लो आनी इंटरव्यू जाता आसतना खंय तांकां एक भुरग्यांक तरणाट्यांक धाडलेले लोकां मदीं. ते पयले मातशे भियेले. लोक कितें म्हणटलो कसलो जबाब मेळटलो हाव दीस इंटरव्यू इज गोईंग टू बी म्हणटकीर ताणें म्हणलें हे प्रस्न दिवन धाडलेले तांकां. हय धर्मा विशीं प्रस्न ते प्रस्न हे जावन आसात अगडे उणें. फर्स्ट क्वेश्चन डू आय प्रे हांव मागणें कोत्तां. वाय डू आय प्रे हांव कित्याक मागणें कोत्तां. वेन डू आय प्रे केन्ना हांव मागणें कोत्तां. हाव डू आय प्रे कशें हांव मागणें कोत्तां. आनी लास्ट क्वेश्चन हू टॉट मी टू प्रे म्हाका मागणें करूंक कोणें शिकयलें. म्हणटकूच हांव मागणें कोत्तां कित्याक मागणें कोत्तां केन्ना मागणें कोत्तां कशें मागणें कोत्तां
आनी म्हाका मागणें करूंक कोणें शिकयलें. जेन्ना जरी ते दुसऱ्याची वचूंक भियेल्ले पूण तांचो व्हेरी पॉजिटीव रिप्लाय जायत्यांचो मेळलो. जायते जाण खरेपणी मागणें करताले, वेळ काडटाले, बापाच्या देवाच्या एकवटान जियेताले. आनी एक प्रस्नाक जबाब म्हणल्यार जायते फावट मेळलो तो, हय, मागणें करूंक आमकां आवय बापायन शिकयलें. आमकां हात जोडूंक, देवा पाव म्हणूंक, आमकां देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आवय बापाय उदेशी आयलो. आवय बापायन आमकां वेंगेन घेवन देवाचो मोग तांचे कडल्यान आमकां आयलो. आयज प्रस्न म्हणल्यार आमी मागणें करता काय, केन्ना मागणें करता काय, कित्याक मागणें करता काय, कशें मागणें करता काय, आनी आमकां मागणें करूंक कोणें शिकयलां काय, आमी कोणाक पूण मागणें करूंक शिकयलां काय, विचारूंक जाय, जबाब दिवंक जाय. आनी शेवटाक आमचें जिवीत आमी जियेता आसतना, ओय, आमच्या जिवितांत आमी बरीं जाल्यार अदीक बरीं जावंक सोदता, कितें वायट आसा जाल्यार काडून उडोवंक आमी वावुरता. हांव एग्जाम्पल दितां. हांव जर जेवण रांदतां, आय एम अ कूक, हांव अदीक जाता ते भाशेन बरें जेवण करूंक वावुरतलें, दुसऱ्याक मानवता ते भाशेन. हांव जाल्यार एक म्युजिशियन, जाता तशें बरें म्युजीक अदीक शिकून हांव दुसऱ्यांक आवडटा ते भाशेन हे म्युजिकान हांव इम्प्रूव जावंक वावुरतलो. हांव जर प्लेयर जावं, क्रिकेट प्लेयर जावं, फुटबॉल प्लेयर जावं, बॅडमिंटन खंयचोय जावं प्लेयर हांव जाता ते भाशेन तातूंत हांव जर खरीच भाशेन वयर सरूंक सोदता जाल्यार इल्लो सॅक्रिफायस करूंक, त्याग करून, डिसिप्लीन करून तयार आसा. कित्याक आय वॉन्ट टू इम्प्रूव इन दीस पर्टिक्युलर फिल्ड. बिजनसमॅन जाल्यार हांव बिजनस करतना वयर सरूंक सोदता जाल्यार सॅक्रिफायस त्याग करूंक हांव तयार आसा. कित्याक आय वॉन्ट टू कम अप इन लायफ. प्रश्न म्हणल्यार आतां हांव क्रिस्तांव जाल्यार एक बरो क्रिस्तांव जावंक, क्रिस्तांव जाल्यार उत्तम क्रिस्तांव जावंक कितें पूण हांव उपाय घेता काय, हांव कसलो क्रिस्तांव काय आनी कसलो क्रिस्तांव हांव जावंक सोदतां काय, विचारचें आसा, जबाब दिवचें आसा. आयचो जबाब आमचो जाला, बापा हांव येतां, तुजी कशी करूंक येता. कित्याक देवाची कशी करूंक जाय आमी. आयज आमकां थंयच आमकां मेवलां, स्तोत्रांच आमकां मेवलां, अशें आमकां मेवलां. बापा हांव येतां, तुजी कशी करूंक येता हो जबाब. आनी मागीर श्लोकान अशें आमकां मेवलां, तुजे खोशयेक हांवें पाडो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फरमायलोलें आसा. शास्त्राचो ग्रंथ म्हणजे हेच तें पवित्र पुस्तक, देवाचें उतर, थंय फरमायलोलें आसा, देवा म्हज्या सगल्या म्हज्या काळजान तुजे सुमूर्तीचो हांव मोग करतां. सुमूर्तीचो हांव मोग करतां जाल्यार देवाच्या उतराचो मोग करतां. देवाच्या उतराचो मोग करतां जाल्यार ताची खोशी करूंक हांव वावुरतां. ताची खोशी करतां जाल्यार तो म्हाजी गिरेस्त जाल्यार ती हांव दुसऱ्यांक दिवंक वावुरतलो. क्रिस्तांव कसो, जेजूचो खरो पाटलादार कसो, आपल्या रक्तान ताणें म्हाका धुवन काडला, देखून अदीक बरें जिवीत म्हजें जावंक जाता तितले प्रयत्न हांव करतलों. अशें जाल्यार कितें हांव करतलों काय. उबी रावया. आमचो बाबा सभे बाजार उसारून सगळ्यांनी म्हणचें, सत मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमियाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो, आंकवार मारीत आनी जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें खोस सुसले, ताका खुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बापा हांव येतां, तुजी कशी करूंक येता. देवाची कशी सदांच करूंक सोंपें न्हय. आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां मागुया. एका मागणे आपल्यान जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी बापाच्या आपोवण्याक पाडो दिवन आपल्या जिवितांत सदांच बापाची खोशी करूंक आनी परचेकूय तें शिकोवंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी हेर वडिलांनी
आपली जबाबदारी वळखून घेवन अदीक करून ह्या कोविड-19 पिडे समयात लोकांक फावो त्यो सवलत्यो दिवंक सेवेचें मोन तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमचो बाबाट दिसपट्या जिवितांत कश्टां दुखी आडकोडी मदीं आमी जिवंक आनी सगळ्यांत बापाचीच कशी आमी करूंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. कितलींच आमची भाव भयणां कोविड-19 ह्या रोगाक लागून कश्ट सोंसतात. जायतीं जाणां मरून पासून गेल्यान. मेल्ल्यांक सासणाचें सूख फावो कर. पिडीत आसलेल्यांक बरी भलायकी आनी पिकोवणी दी आनी आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक सगळ्या वायटा विघ्नांतली कोविड-19 पिडेंतली आनी सगळ्या ह्या दुयेंसांतली राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. बोमगड बापा, आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यान तुजी कशी जाल्या ती शार्ती पावय. सगळ्यांत तुजी कशी करूंक तुजो पूज जेजू आमची गिरेस्तकाय हे आमच्या जिवितांत खोलायेन ओळखून घेवंक आनी त्या जेजूची परगटणी जेजूची खबर दुसऱ्यांक सांगूंक उतरां कोन्यांतल्यान तें करूंक आमकां आदार दी. आमकां कृपेन भर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. Udia soria bora bora tara Galuya jetu tu kaniba Famil soire uni saglo sonsar Galuya jetu tu kaniba Famil soire uni saglo sonsar Kaluyam jaduka jetebe Duruyam jakalza jeaude Udia sorya bori Ami sogle Dunya gali Bike tuje dore Udia sorya bori Ami sogle Dunya gali bike tuje dore. म्हज्या बाबा कडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा जितले पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास धरून समारंभ करता तितलेय पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ते परी वांटो घेवन आमकां निर्मी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सभा आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी न्ही सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व कडेन सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मरना वरवीं सोडली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखल्या आमा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवर सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या दिदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powi, powi, powi do paraco, sormes potu. Sorgarizo sarbolia, tuja wojwowa. O sorgito kacoj, o sorgito kacoj. Usogiduga, soy, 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 soy. Usogiduga, soy. Sorvespora nawi. Jedna taka, soy, soy.
सोर्गी तुका जोय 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 ओ सोर्गी तुका जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक दारूनी दिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससकवेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परिशोभन जातूच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. बावार्थाचो कूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरंगा. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी अग्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडां रगत शेवतलामा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमकांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुझे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत जुझेवास, भाग्यवंत सेबास्त्यांव आनी सरकारी तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता. जायत्यांनी अख्ख्या इतिहासान बापाची खोशी केली. आमच्या जिवितान बापाची खोशी करूंक जेजू आमची गिरेस्तकाय, ही गिरेस्तकाय आमकांच न्हय पूण दुसऱ्यांक परगट्टली आमी जावंक आनी आमचें कुटूंब देवाक मानता तसलें दिसासपटे करता आसतना त्या देवाचो आशिर्वाद आमचेर कुटुंबाचेर कामधंद्याचेर घाल म्हूण सगल्यांक वायटा विघ्नांतली निवारून बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळलेत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां दिवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली कोविड-19 हे पिडेंतली आनी दुसऱ्या पिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वर्षान वता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो येताय रादवर चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आपल्या आख्या जिवितान बापाची खोशी केल्लो जेजू बरें आसा. आमी बापाची खोशी सगल्यांत करूंक तोच आमच्या काळजान येवन आमकां वटायन बसता. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बाबा, तुवें आमकां एका सर्गीच्या उंड्यांत दादोशी केलाय. तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाड बाबा भयणो, भगवान सेबास्तांची परब बुधवारा दीस 20 आमी समारंभता. ह्या निमतानी नवेना सदां चालू आसा त्या दिसांनी परबेचे मीस सांजे 7 वाजता जातलें. तशें सकाळीं सदां भाशेन 2 मिसां आसतलीं. भगवान सेबास्तांचे मजतीन आमकां सगल्यांक वायटा विघ्नांतली आनी खेरीत भाशेन कोविड-19 हे पिडेंतली निवार म्हूण मागुया. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सत्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.